अशें आमी जायते हांगासर इन्सिडंट पळयल्ले आसा जे हांगासर जायते हांगासर कपल्स येता, हांगासर लोक सोरो मारता येवन. सो गेट ही खंय तरी बंद केल्ली, ती परत गेट चालू केल्ली आसात आनी कोणाच्या फायद्या खातीर हांगासरल्यान गेट ओपन करता. तशें पळोवंक गेल्यार हो वाठार जो आसा तो सामको सुनसान वाठार आसा आनी एरियेक म्हाका दिसता पावसाच्या दिसांनी तर खूब कपल्स येता. आनी केरी पंचायतीन फाटल्या वर्सा फावट बरें हें केल्लें, पावसाच्या टायमार सगळी ती खळी मारून वाटूच बंद केल्ली. तरी आसतना परत आतां ती वाट ओपन जाल्या आनी थंयच्यान कपल्स हे चालूच येता. खरें म्हटल्यार हांगा पुलिसाची एक गस्त ही आसपाक जाय. आनी फाटल्या दिसांनी दिताले हरशीं. हय, ह्या दिसांनी तितले दिसना आनी ती वाट परत जी ओपन जाल्या ती बंद करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कित्याक हे असले इन्सिडंट जावपाक शकता आनी आमकां तो भंय आशिल्लोच. कित्याक एवरी टायम आमी पळयताले की कपल्साच्यो गाडयो हेवटेन यंग भुरगीं, कॉलेजची भुरगीं खूब जाणां येतात. कारण हांगासर अशी परिस्थिती आसा की कोणाक कांय कळना, हांगासर कितें जालें सुद्दां जाल्यार कोणाक कांय कळपाचें ना. पळोवंक गेल्यार हांगा कितें जालें जाल्यार कांय कळपाचेंच ना. कित्याक हांगा ह्या वाठारांत कोण अशी भोंवपाक येत ना. आतां फक्त एक गोरवांक घेवन गवळी बिवळी तशेंच हांगा रानांत चडशे ह्या वाठारांत भोंवता, नाजाल्यार हरशीं कोण येना. पूण ह्या आतां हालींच्या तेंपाक हांगा एक स्पॉट कसो जाला सोरो पिवपाक आनी कपल्सांक घेवन येवपाक. खरें म्हटल्यार सरकारान म्हणजे पुलिशेनूय हेजेर मातसो वॉच दवरूंक जाय आनी मेन जी गेट आसा ती सारकीच प्रॉपर बंद करपाक जाय. ओके, तुजें नांव कितें? म्हजें नांव शिवकुमार लायतराव सावयरेचो. येवकार आमी आसा बुतखामाचेर आनी बुतखाम वाठार म्हटल्यार की हो फूल जो बुतखाम प्लेटो आसा हो कितलोसोच लाख स्क्वेअर मिटर आसा. आनी हांगासर जरी कितेंय जर बरें वायट तर जालें आसत जाल्यार कोणाकूय कितें कळपा खातीर खूब कठीण आसता. कारण हांगासर यो वच कोणाचें जायना. त्या खातीर आयज हांगासर आमी बुतखामाचेर आसा आनी हांगासर बुतखाम वाठारांत एक बॉडी मेळिल्ली आसा जी डिकम्पोज जाल्ली आसा. आनी पुलीस हांगासर पावल्ले आसात. पुलीस त्या बॉडीचो पंचनामा करतात. जेन्ना आमी त्या लोकां कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो, ज्या लोकांची ती डेड बॉडी आसा, सो तेंच्यांनी सांगलें की 8 दीस काय 5 दीस कितें तरी अशें जाल्यार तो नाशिल्लो आनी तो खंय जर गेलो आसत जाल्यार तो येतालो. पूण आयज तो हांगासर मृत्यू अवस्थेन हांगासर पडलेलो आसा. पुणून खंय तरी हांगासर परत एकदां आमी आमच्या माध्यमांतल्यान एक सांगपाक सोदता तें म्हटल्यारूच बुतखाम वाठारांत हांगासर येवपा खातीर बंदी आसा भितर. तरी आसतना लोक जे आसा हे हांगासर बुतखाम वाठारांत भितर येतात, मजा करतात, हांगासर सोऱ्याच्यो बाटल्यो फोडटात. आमी हेच्यान पयलीं बी दाखयल्ल्यो आसात. पूण ह्यो खंय तरी बंद जावच्यो त्या खातीर आमचे वेऱ्या वाघुर्म्या पंचायत आसा, हे पंचायतीनूय बीन हांगासर फाटल्या दिसांनी पुलिसांकूय बी निवेदन केल्लें की हांगासर तुमी हांगासर येवचें आनी पेट्रोलिंग करचें म्हणून. पूण त्या पद्दतीचें हांगासर पेट्रोलिंग जाता काय कितें खबर ना. जेन्ना काळ आशिल्लो तेन्ना फाटल्या काळाक हांगासर पेट्रोलिंग जातालें, पूण आतां हांगासर पेट्रोलिंग जायना. त्या खातीर लोकांची बी मागणी आसा की पुलिसांनी हांगासर येवन पेट्रोलिंग करचें, पेट्रोलिंग वाडोवचें. सो हांगासर कितें जर जालें आसत कोणाकूय जाल्यार कांय कळनात. आनी हांगासर कपल्स जे आसा, कपल्स हांगासर भरपूर येतात. सो त्या खातीर हेजेर नियंत्रण उरचें म्हणून केरी पंचायतीनूय बीन हांगासर ही जी गेट जी आसा ही बंद केल्ली. पुणून थोडे लोक हांगासरल्यान ती गेट उगडटात आनी भितर येतात. पळयत रावात इन गोवा खातीर बुतखामार साकून हांव दिनेश नायक.